भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. First Peter chapter 5 verse 6. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निराश जावन आज रावा नाका. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सकाळी उठ्ठा आसतना त्या देवाक अर्घा दिया. जावं फुरो आयचो तो दीस निश्चित केल्ल्या वेळार तो तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर आज जावं फुरो आयची घडी आयचो दीस आयचो वेळ तुका निश्चित केल्लो आयचो जावन आसा. तुका तो उंच उबारता. दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा अपूर्वायचो दीस तुमी आमकां हर एक दीस तूं आमकां दिवन आसाय. बापा आमी सुकते आसा. आमी तुका विसारते आसा. आमी तुका क्षीण करते आसा. आमी तुका फुरफुरते आसा. जाल्यारूय तूं आमच्या लागीं रावून म्हणटा ये पुता आज तुका हांव राखता. एक्सिडेंटांत अनवरांत विघ्नांत म्हजो अगणीत मोग तुजेर हांव दाखयते आसा. हर एक दीस म्हजो अगणीत मोग हांव तुजेर दाखयते आसा. तुजेर पळय म्हजे हात. तुजेंच नांव म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर हांवें कांतयलां न्ही. तुजें एकलाचें नांव म्हळ्यार एकलाचें नांव वैयक्तीक रितीन देवान आपल्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयलां. तो मोगाळ तो दयाळ देवा दिव्या अर्घा वाकणी स्तुती होकळाव. म्हज्या मोगाच्या न्हू पेद्रूच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की अपूर्वेन निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका वंस उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका डेफिनेटली वंस उबारतलोच. एक नियाळ करया. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू जॉन चॅप्टर 5 38 वर्सां ताळ्या तिगेर पडोन आसलो.
जांफ्रो ताच्या म्हणल्या व्यक्तीने ताका सोडले. ताची म्हणली कोणच नातली. ताच्या म्हणल्यानी सगळी ताका सांडून गेली. ताणें होप सोडलो जावं की पुरो. जाल्यार 38 वर्सां उपरांत जेजू ताच्या लागीं आयलो. ताणें जेजूक आपोवंक ना. इवन जेजू विशयान कळीत आसा की ना तेय कळीत ना जाल्यार स्वयं जेजू ताच्या लागीं गेलो. ताणें जेजूले मागला की ना तेय कळीत ना जाल्यार निश्चित केल्ल्या वेळार जेजू ते ऊस उबारूंक त्या सुवातेर गेलो आनी म्हणटा की पुता बाबा तुका बरो जावं मोन आसा गी. व्यक्ती म्हणटा म्हजी म्हणली कोण आसता. जेजू म्हणटा तुजी म्हणली कोण ना जाल्यार म्हणना निश्चित केल्लो वेळ हो जावन आसा. हांव तुजो आनी उदक हालोवन तुवें बरो जावची गरज ना. मुचितां वाळची दैवीक सकत गुण जावची पदवी तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी आतांच ह्याच घडये वाळून येतली. हो वेळ ते वर्सा एक पटी उदक हालता म्हूण राखून रावची आनी गरज ना. हो वेळ निश्चित केल्लो. जांफ्रो कितले दीस हांव त्या हांतुळणार आसाय. तुजे गाय पेकातच ना. तुज्या मुळ्यांनी सेवा करून खांटाळून गेलात. जांफ्रो तेत रीण तुझ्या शेजाऱ्यांनी तुझ्या मुळ्यांनी इल्ले हेल्प कर थकोन गेलात. आज केडण्याची नालिसायची उतरां तुका उलयता तसा जांफ्रो. जाल्यार निराश जाय नाका. थका नाका. तुजो भावार्थ त्या सुमेचे दवरसो उणो करी नाका. केदीस तुजी दिश्ट ताचे ते कांसूची ती सकला घाली नाका. निश्चित केल्ल्या वेळार तुका तो उंच उबारतलो आनी कोणच तुका सकयल घालूंक त्या स्वचे जावचे ना. कोणाचे नसना. पळय म्हज्या मगच्यान परतून आमकां उतार पळय जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5 अब्राहमाक उतार प्रायेचेर जे कितें देवान बसयले निश्चित केल्ल्या काळार भुरग्याचे देणे अब्राहमाक प्राप्त केले. अब्राहमान त्या सुमेचे दवरलो भावार्थ त्या देवाचे दवरलो भावार्थ की दीस निराशाय नासतना की दीस सकयल पडनासतना देवान उतर प्रायर जाल्यार भुरगे ताका लाभयलेस. निश्चित केल्या वेळार तो तुका उंच उबारतलो. परतून पळय लूक चॅप्टर 43 वर्स 48 12 वर्सां रक्तास्त्रावान सांपोण पिडेन वळवळतली ती स्त्री जेजूची मुस्त कितें भावार्थान आपोडली. तो वेळ तिच्या जिवितान निश्चित केल्लो जावंक पुरो. तक्षण जेजूची दैवीक गुण जावची सकत तिच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून आयली. तिच्या मुखामळान खंत बेसाराय जांफ्रो सगळो दुडू वयसाच्या फाटल्यान खर्सकन ती सलवून वचून जाल्यार पिडा बरी जावच्या बदला तिची पिडा वाडत आयली म्हणटा उद्धार. निश्चित केलो वेळ जेजून तिका उंच उबारलो. त्या पिडेत संपूर्ण सुटका लाभली. म्हज्या मगाच्यानो लूक चॅप्टर 13 वर्स 11 पळय 18 वर्सां पाठीच्या भागवून देवसराच्या बंदकणीन कष्ट नासली ही स्त्री सिनोगोगाक येता. उद्धार देवाचे आयकूंक देवाक मेळोवंक तेन्ना जेजू त्या स्वता आसता. जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर वेता. 18 वर्सां तूं कश्टांत आसा की हो तुजो निश्चित केल्लो वेळ आनी काळ जावन आसा. आनी तुवें 18 वर्सां कश्टले पुरो, कंगाल जाल्ले पुरो, खावचल्ले पुरो, ते समस्या उकून आयले पुरो. आज हांव तुका सुटका लाभयता. आगे ये हांगा बाये तुज्या पिडेतावन ह्याच वेळा ह्याच घडये तुका सुटका
हो वेळ निश्चित केलो हांव तुका उंच मारता आता नीट जा दक्षिण ती नीट जाली जेजू त्या पिडेंत हांव तिका उंच मारले ह्या सगळ्या फाटल्यान उतार आमकां म्हणटा गी 1 Peter chapter 5 verse 6 म्हणटा देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकां तुम्ही खालती करा देवाच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तू खालती केल्ल्या वेळा तुझ्या निश्चित केल्या वेळा देव तुका उंच मारतलो तुका तू खालतो कर तुका तू देवाच्या हातान समर्पण दी तुझे जिवीत जावं फुरो 4 दीस आमी समाधानान आसता 4 दीस आमी माया मोगांची येता चौथ्या या 5व्या दिसा 6व्या दिसा इतले साडयो उलय इतले आमी फुरफुरता गे देवाक मनशाक हेरांक सगळ्यांक कितल्या फुडें खोट्या आत्म्याच्या बुलोवण्याक आमी कान दिते आसा तो आयला नाश करूंक तो आयला विबाड करूंक तो आयला तुका देवातान पयस व्हर निराशपण तू जिवितान घाल तुका एक अस्कत करच्या खातीर देवसार ह्या संवसारांत हर एक जिवितां रास जाले ते आसा जाल्यार री बळवंत जीव दातर म्हज्या आनी तुज्या खातीर कुर्सार मरण प्राण दिवन ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका सुटका लाभून आज पुता त्या बुलोवण्याचो एकलो आसा ताळतालो एकलो आसा ताचे उलोवण्याक आज बली जायनाका तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका उठ तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका तुझा भावार्थ आज घट कर तुझा भावार्थ आज घट कर ह्या संवसार आसल्यारी जियेल्यारी वाटेवार केल्यारी तुझ्या देवा सांगता तुवें रावूंक तसाय ताच्या भायर दुसरी वाटच ना कोण कितलेय म्हणू दी देवा शिवाय हे पान हालोवंक साध्य ना म्हणटात तशेंच आमच्या मोगाच्या देवाच्या भायरी आमच्यान कांयच करूंक जायना आमी देवाच्या भायर वचून थोड्या दिसाक अन्यायान पातकान पडच्या बदलाक देवा सांगात रावन बळवंत जावया त्याच्या बळवंत हाता खाल आमकांच आमी समर्पण दिवया देवा तूंच चलोवन व्हर म्हाका तूंच चलोवन व्हर तो देव तुका आयचे दिसा अनेक वाट दाखयतलो भिया नाका दोळे धांपया ते देवा अर्घा दिवन गायनाद्वारे अर्घा दिता आसतना एक नियाळ करया आज ताच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तुवें समर्पण दिलाय की देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो कळीत ना आज जावं फुरो फाल्यां जावं पुरो परवा जावं फुरो एका म्हयन्या उपरांत जावं फुरो त्या दाळा पर्यंत सोसूं देव तुका कृपा लाभूं दी हे गायन देवार गायता आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Nitai mana jivitache, Oshan rata masache, Sadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Nitai mana jivitache, Oshan rata masache, Zadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Odo nasai karzache dai,
येवकार तुझी वी हांव निराधार सोम्या लागोयादा ओडून आसाय काळजाची दार जेजू म्हाका येवकार तुझे वी हांव निराधार सोम्या लागोयादा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापा जशी म्हाका पावय देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव साक्षी तुमच्या मुखार उबो आसा. ल्हानपण आसनसर म्हज्या जिवितांत म्हज्या खातीर म्हज्या जिवितांत मस्त देवान उपकार केल्यात. मागोनी मागनासतना मस्त म्हाका उपकार मेळ्ळ्या खातीर हांव कालचा हांव धन्य देवाक पयल्यान पयलें अर्घ दिता. हांवें एकल्याक पयशे दिल्ले आनी तो म्हाका पाटी दिता म्हणून भासयल्ले, बट हांव ताका फोन करतना तो फोन उखलनासलो. एक पटी तशेंच करनासलो. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका मागता म्हूण बसयल्लें. 1.5 म्हयन्या भितर म्हजे आसले पयशे पुरो म्हाका पाटी मेळ्ळे आनी तशेंच खंयचेय प्रॉब्लम नासतना ते पयशे पुरो म्हज्या अकावंटार ट्रान्सफर जाले. तशेंच हांव म्हज्या लायफ पार्टनरा खातीर सोदून आसलो. देवान बऱ्यांतले बरें म्हाका लायफ पार्टनर फावो केलो खातीर हांव तुका काल सांगता नरकां दिता. वगलाप तुका समेन जेसू, महिमा तुका समेन जेसू. आनी आमचे खातीर मागुल्ल्या डिवायन मर्सी बँड्रा ग्रुपाक हांव काल सांगता नरकां दिता. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदांय रिपीट करनासलें. आतां देवान एक बरें काम म्हाका फावो केलां. ह्या खातीर हांव धन्य देवा लागीं अर्घ मागतां आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी टेस्टमनी दिवंक गलाय केल्ल्या खातीर हांव बक्षाने मागतां. 5 भासोनी आमी जण एकले सांगत उसारता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी परत आमी आयकुया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीस जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आनी तुका शांती दिवं. प्रेज द लॉर्ड एवरीबडी. म्हज्या जेजूक हांव काल जाणतना अर्घा दिता. हे मागणें हांवें 2021 पासून चालू केलेलें आनी ह्या मागण्यान म्हाका जायतें बरेंपण मेवलां. म्हज्या घरकाराक कोरोना पासून वाचयलें आनी जायते फावटी शीक जातालो पूण जेजून केन्ना सांडूंक ना. कित्याक हांव हें एक उतर म्हज्या काळजाक सदांच लागतालें, साम 121. आनी हें म्हणटकूच म्हजें सगळी आडकोड, म्हजें कश्ट, म्हजें दूख सगळें हावू जातालें. ऑगस्टान म्हजो घरकार ट्रेनींतल्यान पडलो
इकरा टाके पडले तोकले पूण जेजून सांडूंक ना आनी तेका राखलो म्हणून हांव काल जाणटान देवाक आर्गां दिता वाकाणटा दिन वाजता प्रेज द लॉर्ड थँक्यू लॉर्ड प्रेज यू जिजस थँक्यू जिजस प्रायज द लॉर्ड हांव कोडयाळतान उलयतां म्हजी साक्स दिवंक हांव आशयतां साबार एका वर्सा तो न्हू म्हजें आनी म्हजे बायले थंय वस्तू मानासताप आसलें तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें कंटिन्युअसली दिसा 3 फावटी हांव वचून आसलो तशें आतां 3 म्हयन्यांतून हांव आनी म्हजे बायल बऱ्यार उलोवन आनी बऱ्या तरेन आसा येदो व्हडलो आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशें टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक धन्य देवा कडेन वखदां मागता. एक घडी आमच्या दोळ्या आमी थांबया. आयच्या दिसा मागया निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. वळी 7 म्हणटा गे वळी 7 म्हणटा गे सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळी तुजी खंत बेजाराय सगळी तुजी अस्कतकाय सगळें तुजें उण्यापण आज सकाळच्या वेळा जेजूच्या बळवंत हाताखाल सोड तुजे काळजांत ताच्या मोगाचो उजो पेटोवन दी. तुजी चिंता ताच्या मोगा तें बांदून हाडले जावं दी. सगळ्या बंदकणीतून तो तुका सुटका सडवून आशिर्वादीत करतलो. मोगाळा बापा आयच्या दिसा आमचे माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींक हांगा जम वचल्ल्या जण एकल्यांक हे मागणे आयकतल्या तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी धराळ दिश्ट लाय. आमी अस्कस बापा परत परत पडटा बापा परतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे आमकां तूं उंचबारते आसाय. तूं आमकां सांडिनाय सोडिनाय बापा. आमी अस्क तुजे तोंड पयस केल्या रे तूं आमकां सांडिनाय बापा. बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. हे सकाळी सकाळी तो हॉस्पिटल एडमीट जाला बापा. कोणाचो किमो आसा कोणी कश्टान आसा दुकान आसा अस्कत काय आसा इरार आसात बेसाऱ्यान आसा. कोणाक काम ना इंटरव्यू घेते आसात पयणारी जावन आसात बापा. कोणाचें फंक्शन आसा विंगड आज गरजेन आमी आसा. कितले बाबडेन आमचे माग म्हणला बापा. बापा आज जण एकल्यांची काकूत कर. तुजी दैवी सकत तुजी पदवी तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे दिवय. तुझे दैवीक सत्यान आमकां बोल. आमचो आयचो दीस आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो दैवीक सत्यान भरलो जावं दी बापा. हाता गेल्ले कामां पोंता पावे बापा. तूं आमच्या संगत राव बापा. सगळो दीस तूं आमच्या संगत रावूंक जाय बापा. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मांडावळ जावन आसा. आमी आयकल्ल्या प्रमाणेच तुमकां कळीत आसा आमच्याच कुंदापुरांत कटकेरे कोटेश्वर इल्लेशे भितर कटकेरे म्हणल्यार सुवातेर म्हज्या मोगाचें न्हू 17, 18, 19, 17, 18, 19 बुधवार ब्रेस्ता शुक्रार हे 3 दिसा विशेष एक रितीर मांडून हाडला. सांजे 4 वरांतावन 8 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचें न्हू येया व्हडा संख्या. पयलो दीस भुरग्यांचो दीस दुसरो दीस पिड्यांचो दीस तिसरो दीस कुटुंबाचो दीस म्हणटा की बुधवार ब्रेस्ता शुक्रार हे 3 दीस ह्यूज रितीर जावन आसा. सगळ्यांक कुंदापूर वाराड्याच्या मात्र न्ही सगळ्यांक वत्तायच्या पण सांजे 4 तावन 8 वरां अर्गा वाकाणी शिकोण मेसेचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन ह्या 3 दिसा कार्मेल आश्रम तांचे जावन आसा. सोमेची वर्ती सगळ्यात सांगा एकामेकाक. तशेंच ब्रेस्तारा सांज दनपरां 1 वरां तावन 6 वरां सक्रामेंत भायर दवरतले. 6:30 मीस 7 तावन 9:15 वरां विशेष आराधन. ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश याजक आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर चलोवन व्हरतले. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. ह्या 3 दिसा कन्वेन्शनाक ब्रह्मावार उडपी इवन कुंदापूर खंय आसा तुमी येया. हे कुटाम जावन ह्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्यांत आमी रितीर करया आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकूया. Praise the Lord. I, Sharon from Karwa, would like to give few testimonies for the favors received by me and would like to seek apology for delay. My first testimony is for my Nana. She had got scurvy and mouth ulcer. She was not able to eat.
Brother Prakash and his team had given a Bible verse. My mom used to keep repeating it daily. With the grace of God, she has recovered. My second testimony is for my mom. While traveling from Karwar to Pune, she got unconscious in the bus on January 23rd. Me and my dad got very scared. We prayed to our Almighty God. After a few minutes, she woke up. As we reached Pune, we went to see a doctor. He suggested to show a neurospecialist. They started the treatment accordingly and did many tests. Doctor also told to do ECG and angiography. The ECG report was not good, so Brother Prakash gave a Bible verse, which my mum and dad both used to repeat it. Then we had gone for another test of ECG, and by the grace of God, the report was normal. Due to that, we need not go for angiography test. And thanks to Almighty God, she is totally fine now. My third testimony is about myself. I had got a skin allergy. I requested Brother Prakash and his team to keep me in prayer. Brother Prakash gave a Bible verse of Psalm chapter 86 verse 3 and 7, Psalm chapter 30 verse 10. My mom and dad kept repeating, by the grace of God, I had got cured soon. My fourth testimony is, my dad was building a house for us. It was taking too long, and that time COVID was also there. We had requested Brother Prakash and his team to keep us in prayer. He asked us to keep repeating Psalm chapter 119 verse 113, 134, 135. My mom and dad used to keep repeating continuously the word of God. By the grace of God, we are now staying in the new house. I thank you, Lord, for all the favors which has granted to me, and I would like to say thank you, Brother Prakash and his team. May the Almighty God shower his abundant blessings on you and your team for spreading the word of God to us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia. हॅलो गुड मॉर्निंग म्हजें नांव एड्रिना हांव दुबयच्यान उलोवन आसा दुबय हांव आयल्या उपरांत म्हाका टेन्शन जातालें काम सोदिशें न्हू एंत काम न्हू तो गांव तशें म्हाका टेन्शन जातालें देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मेसेज करून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें सकाळीं सांजे रातीक म्हणल्यार बरी हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाच आसली हांव दुबय गेल्ल्या 10 डेजा भितर म्हाका इंटरव्यूवाक कॉल आयले दुबयंत म्हजे फर्स्ट इंटरव्यू ते आनी म्हाका त्यात फर्स्ट इंटरव्यूवारूच म्हाका जॉब मेळ्ळा बरें जॉब मेळ्ळा त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा थँक यू प्रेज द लॉर्ड अँड आय रिक्वेस्ट यू टू कंटिन्यू प्रेइंग फॉर मी हांव आयरीन बॉम्बेतान उलयतां म्हजे सिस्टर इन लॉ बरें नासतना हॉस्पिटलांत आशिल्लें आमी वर्ड ऑफ गॉड वाचल्लें आतां तें घरा आयलां आनी बरें आसा म्हणून धन्या जेजूक हांव अर्घां दितां दुसरी साक्स हांव मस्त सीक आशिल्लीं आतां बरी आसा म्हणून जेजूक अर्घां दितां आमकां हेल्प केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आशिर्वाद मागता प्रेज द लॉर्ड देवान म्हणजे तें केल्ल्या उपकारान हांव ताका साक्ष दिवंक आशेतां फाटले 1 वर्स म्हजो घोव परगांवांत आसून फोन करिनासलो देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन केलें तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी मागता म्हण बसयलें तें हांव देवाचें उतर सदांच रिपीट करनासली आतां ताचे फोन आसा आनी बऱ्यान आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घां दितां आनी म्हजे पासून मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया